Hello everyone, myself Sangeeta Naik. I think the Shana Masali Habit 365, 99.9% I'll say 100% त्यांना लागता. In addition to teaching, I think त्यांच्या main बाकीच्या गोष्टी असतात पण values. भुरग्यांकडे values हाडप. ही गोष्ट very important आजकाल सगळी गरज आसा. आणि स्कुलांनी खंय ना खंय तरी सगळ्या गोष्टी तांकां पावना. But this is the best camp I would say. Very short period, 15 दिवसांचा आशिल्लो. But now I have seen many big changes in my daughter. First म्हणल्यार ते सदांच ते प्रेयर पांय पडटा. पयलीं ताका व्हडलें शिकून गेलें नाशिल्लें. ओके सांगल्यार जातालें तें पण आतां सांगपाची गरज पडटा. सकाळचे सांजचे फुलां हाडटा देवाक दिता सगळे बरे गोष्टी करतात. मेन म्हणल्यार आतां हेल्प करपाक लागला. बारीक गोष्टी असतात सगळे क्लिनिंग करप पयलीं ज्यो गोष्टी नाशिल्ल्यो पण खुबश्यो गोष्टी पॉझिटिव्ह थिंग्स ताच्या भितर दिसून येता. वाचपाक म्हणल्यार एक्चुअली शी वॉज रिडींग बट व्हेरी शॉर्ट वर्ड्स ताका ब्लेंडिंग बी तितलें जमनाशिल्लें. आय एम ऑल्सो अ टीचर. आय यूज टू टीच हर बट कशें आसता घरांतलें आवयचें केन्ना आयकना म्हणटा पळय. चडशे आवयचो तोच प्रॉब्लेम आसतलो आमचें आयकना. बट म्हाका दिसता हांगा सगळे बारीक गोष्टी ताका ज्यो सांगिल्ल्यो पळय शी यूज टू इम्प्लिमेंट दोज थिंग्स आनी ताज्या रिडिंगा भितर खूब फरक आयला. एक्चुअली खूब म्हणल्यार खूब शी नोज हाव टू प्लॅन. एकदां सायलंट वर्ड्स सुद्दां ते ताका आयडेंटिफाय करपाक कळटा. सो इन शॉर्ट शी इज व्हेरी इम्प्रूव्ड इन हर रिडिंग. सो दिस इज व्हेरी शॉर्ट कॅम्प. आनी दुसरी गोष्ट म्हणल्यार एक दीस सुद्दां अशें ना की म्हाका वचपाचें ना म्हणून. Every day was an energetic day, and I think that I was the last day, and now, so definitely I'm thinking to continue with this, and Bagichai definitely recommend us like if our students have reading problems any, they should go for habit. Thank you.